तर नाट्यानो आणि भुरग्यांनो, मोरयेचे जनन देवाचे योजन, मोरयेचे जीवन आमकां प्रेरण, एक ल्हान संदेश आज आमी कार्यक्रमा वरून प्रयत्न करचे. आमच्या भुरग्यांक कोणाक आमी भेटता तांचे कडेन हो संदेश आमी वांटून घेवचो. मोरयेचे जनन देवान सस्ना पावन येवचिल्ले ते योजन, आणि मोरयेचे जीवन सगळ्या मनशा कुळाक, ताजे आमकां क्रिस्तांवान मागणी, सगळ्या मनशा कुळाक एक प्रेरण. स्वामी विवेकानंदाच्या जिनेंतले ल्हानशे एक घडीक अशें आसा. शिकागो बसून भोव आपोर बायन तो प्रसंग दिल्या उपरांत एक मालगडी स्त्री येवन म्हणाली, थंय पुता तूं बारत आसो आनी तूं ती तेंची तूं इतल्या आपोर बायन तूं उलयलोय, आमच्या काळजाक लागचे बरी तूं उलयलोय, हें कशें तुका साध्य जालें? आनी तूं वळो स्वामी विवेकानंद वडा हलकेपणान तिका जाप दिली, थंय म्हजी मम्मी 8 वर्सां एका भुरग्याच्या देण्या पासून मागताली, आनी मागण्याचो पळ जावन हांव जल्म मारलो, आनी मागण्याचो पळ जावन जल्म मारलें भुरगें एक सादारण भुरगें जावंक साध्य ना, तें भुरगें असाधारण जायचें आसत. तिका समाधान जालें आसतलें, ती गेली. हें गणीत एक बरोवन घाल्लें, हांवें वाचलें. मोरयेच्या जिवणांत आमी पाटी घेण्यो जाल्यार तिची आवय बापूय सांत जोगी आनी सांत अन्ना देवाच्या सोडवणेच्या काळांत राखून रावली, बरे दीस पळोवंक आशिल्ली आनी ती मागताली. चरित्र आमकां सांगता आनी तांच्या मागण्याचो पळ जावन जल्मल्लें भुरगें मोरी सादारण जावंक साध्य ना. देखून हें आमी समजून घेतल्या वेळार आनी देखून पवित्र पुस्तकांत आनी पवित्र सभेच्या चरित्रेंत मोरये मायेक जायतो मान दिला, एक उसलें स्थान दिलां. आनी आमी फेस्तां परबो पळयतना मोरयेच्या फेस्ताक दिल तितलो मान दुसऱ्या खंयच्याक दिवंक ना, हें आमकां एक आपोवणे. म्हणटा आसतना हांवें म्हळें, हें मोरयेचें जनन देवाचें एक योजन. थोड्यो गजाली आमी पळोवंक जाल्यार आमी वांजेलाचें वासापास थोडो भाग मात्र वाचलो. आयची सगळो वांजेल आमी वाचचो जाल्यार माते वासो वांदेल आरंभ जाता. अध्याय 1:1 पावन निमाणे 23 म्हणशरी हो वांजेल आसा. तातूंत मस्त नांवां आसात, 4 स्त्रियांची नांवां येतात आनी जायतीं नांवां थोडीं वाचूं ती कडेन पडून कितें कश्ट जाता. तरी वडणी आमी वाचला अशें आदी देखून निमानो गरजेचो भाग मात वाचलो. कितें म्हणटा ह्या वाचपांत आमकां जेजूविशान येस्तानी करचें मोरयेचें, तरी आमकां हें वाचप सांगता जेजूच्या जल्मा विशान. पूण जेजूच्या जल्मा फाटल्यान आनी एका व्यक्तीचो जल्म आसा, तो आमी आतां आचरण करचो. आनी म्हणटा थंयसर 3 संगती स्वस्थ सांगल्यात, तो पूत आब्रामाचो, पूत दावेदाचो आनी पूत मोरयेचो. त्या 3 संगतीचेर म्हणटा हें पळयता, हे चरित्रेच्या फाटली ही चरित्र आमी इल्लीशी पळोवया. उत्पत्ती ग्रंथांत 12 अध्याय आमी पळयलो जाल्यार 2 आनी 3 थंयसर मुखार येतना आब्रामाचें आपोवणें. उत्पत्ती ग्रंथांत 1 अशें ताका प्री हिस्ट्री म्हणटात, ताका आमकां एक चरित्रेची तारीख मेळना. पूण काणयो न्ही, हे तारीख मेळना हें सगळे मोयसे लोकांक थंयसर सांगते आसा. पूण 12 अध्याय पावतना देवाचें तें एक महान योजन थंयसर उक्तें जाता. आब्रामाक आपोवचें, ताका पेसांव दिवचें आनी तुजें बरी पात सगळ्या संवसाराक पेसांवां मेळचीं थंयसर आमकां दाखोवन दिता. आनी तशेंच जालें. आब्रामा बरी पात आनी चरित्रां थंय काम प्रारंभ जाली. सरुणे जेजू येवच्याय 2000 वर्सां पयलें पयलीं पुस्तकां निमाणें पानांनी चरित्रां दिल्या. कांय पाटी मुखार जावन थोडीं वर्सां, पूण चरित्रां आमकां पळोवंक मेळटा. तशें म्हणटना आमी आतां आज जिवंत आसली, 4000 वर्सां पयलीं केल्ली एक बसवणी आज आमी याद करचें. तो पूत आब्रामाचो. आब्रामांत जायते दिसंत खूब जाली. मळपाच्या तारां भशेन, त्या दर्या वेळेच्या रेवे भशेन इतली संत जाली आनी ताचे तावणसो मोरयेसोय जल्म मुखार जाता. मुखार म्हणटा परतुनी तो पूत दाबिकाचो. समयलाचें दुसरें पुस्तक 7 अध्याय 16 पडली जाल्यार दाविदाचें राज सर्त तें पुरोवंक ना. दाविदेक महान राय 7 वर्सां राजवटी केली, सगळें राज ताणें विस्तारायलें. 12 कुळयांक सांगता हाडलें जाल्यार ताच्या पुताच्या काळाचेर सरुणाच्या निमाणें अंतरस पळोवंक गेलें सुरू जाल्लें, पुताचें अंतर पळोवंक गेलें. आनी असल्या संदर्भार समय प्रवादी थंयसर प्रवाद करता आनी मुखार म्हणटा एक राय येवचो आसा. तो दाविदाच्या वंशांतावन येतलो, पूण दाविदा बरी तितलो सुमार येसो न्ही,
त्याच्यापासी हजारांनी हजारांनी वाट्यांनी तो विशेष सारा असतो सगळ्या संसाराक सांगत हाडतलो. हे सत झाला मग जेजूच्या आपल्याच वटकेक आज एक बाउंड्री म्हणून ना सात खात म्हणून ना जाऊन पुरो पडी जाणा वळखण घेना जाऊन पुरो पूण जेजू विशाक एक सवाल कर ताणे शिकयलें तें टिचींग कितें शिकून आसा ताका चॅलेंज करून आज मनशाक कोणाकी जावंक ना ताच्या राज वळकेक अंतस्त ना म्हणलें थंय संसार आसता म्हणजे संसार गेल्या उपरांत ताचें राज वळ उरतलें. हें आमकां ह्या पोय पुस्तकांत दाखोवन दिता जाल्यार आनी उपरांत म्हणटा तो पूत मोरी येसो आनी मोरी येसो म्हणटा आसतना ताच्या उपरांत तुमी घरा वचून आज वाचचें प्रयत्न केला. चार जाणां हेर स्त्रियांची नांवां उल्लेख केल्या कित्याक वचोन मोरो जाणू मातेवाच्या वाद्यांत 2000 वर्सां आदीं समाज मॅन डॉमिनेटेड सोसायटी पूण इवन देन कित्या पासून त्या चार स्त्रियांची नांवां थंय उल्लेख केल्यात त्या विशयांत तुम्ही इलें अध्ययन करूंक जाय आनी चार स्त्रियांची नांवां जावन आसात तामार राहाब बेशेबा आनी रूत आनी पांचवी स्त्री मोरी आनी हांचे विशयांत फुडें पळोवंक जाल्यार तुमी उत्पत्ती ग्रंथ 3:8 तो म्हणटलो ना एक सगळो अध्याय वाचल्या जाल्यार तामारा विशयांत थंयसर कळटा कळटा. तामार पयलें विधवा जाली मागीर धाकटो बाब आसलो तो आजार जाता तोय तिका समाधान संतोश दिना तिसऱ्या पुताक आजार करून दिवं तोय मरण पावतना तिसऱ्या पुताक आजार करून दिवं बापायक भंय दिसता मागीर तेंसर अशें नाका जाल्लें गळीत घडटा आनी असल्या स्त्रियेचें नांव दिवपरना जाल्यार देव इट सेड नो गॉड कॅन रायट इट स्ट्रेट विथ टू हेडलायन्स कसल्या संतीनी ह्या आमकां सगळ्यांची चरित्रा गरज आसा मोगाच्या आमी हाका गमान दिवंक जाय त्या म्हळ्यार उपरांत निमाण्या भागाक येतना चरित्रेन आमी आसा आमचें मंथनाचें कुठाम न्हय जावं पुरो आमी व्हडली शिकपी न्हय जावं पुरो मस्त करोडपती न्हय जावं पुरो पूण आमचे द्वारी सर्वेस फॉर देव चरित्रा बरोवन मुखार व्हरून आशेता म्हणलें कितलें मासां मोग आशेता. दुसरें राहा राहाब आमी जोशुआच्या दुसऱ्या अध्यायांत राहाब हे कलवान कलवान म्हळ्यार कलाबांती डॅन्स करची बरें आसा लेची न्हय जावं पुतू ना आमकां तसल्या स्त्रिये मरी पात देव चरित्रा बरयता मुखार उरियाची बायल बेशेबा तें कितें जालें तुमी दाविदान काल बरें केलें आमकां कळीत आसा थंयसर पूण ताचे तिचे मरी पात सल्माव जल्माच्या भाशेन करता रासवडकी मुखार व्हरता आनी निमाणें रोत रूत भाजी सादी ल्हान प्रायर विधव जाता पूण कसले की ती उपरांत दाविदाची आजी जाता हे सगळें चरित्रेन आमकां पळोवंक मेळटा जाल्यार मोगाचे देव चरित्रां बरयता देखून खंयच्याच संतेकी आमी कंत करची गरज ना भियोची गरज ना 2021 3021 कितें जाता देवाने दोळस बरोवन घाला देखून कांय कोणे कंगाल जावची गरज ना आनी वेळ काळ भरती जाता ना जाल्यार कारण बरयल्या पत्रांत चवथो अत्यंत चवथी व्हड एका स्त्रीय मरी पात जेजू संवसारी आयलो चरित्रा थंयसर नवी चरित्रा आराम जाली पोरणी चरित्रा एक संपोवन वेता न्यू टॅस्टमेंट द बिगिनींग ऑफ द न्यू टॅस्टमेंट हें आमी समजून घेतल्या वेळार आमी मुखार पळोवया. आतां ही चरित्रा जाली देवान बरय मोरी मायाची चरित्रा आमी एक ह्या दोन संते मात्र पळोवया वस्तू नियाळ करया म्हण ना उपरांत तुमी करा मोरयेचें तें सायलंट जिवन व्हडलें कांय ना पूण ती सगळ्या पेक्षा सादी आसली तिणें आतां हांगा आमच्यो भयणी आसात तिणेंय वचून उदक काडलां थंयसर मोरयेची बांय म्हणटा आसा गरज थंयसर तिच्या गांवांत थंयसर तिणेंय सगळ्या बरी वस्त करून व्हडलां तिणेंय कांय काडयो बडयो हांवें रांदलां उठां सांबाळलां सगळ्या भशेन सादी सायलंट जिवन देखून बरें आवाज करिना थंय आवाज बरें करिना देखून वस्तू आवाज केल्यार कांय बरें जाता म्हणजेची गरज ना बरें आवाज करिना आवाज बरें करिना म्हणटना बोरये कांयच आवाज करूंक ना एक हें तिचें कल्पतें सादें सायलंट जिवन जाल्यार दुसरें तिचें एक धैर्यादीक जिवन मोरयेच्या हंत हंतांनी पळयत आसतना मोरयेचें जिवीत हें कठीण धैर्याचें जिवीत ल्हान प्रायाचेर मोरी विधव जाली मागीर थोडो तें पेता आसतना मोरी अनाथ जाली पूण मोरी भियोंक ना बाकीच्यो संती तुमकां कळीत आसात असली मोरी निमाणें खुर्सामळांत दिंबेरी पडोवंक ना थंयसर रडोवंक ना दुखांय बळोवंक ना तर कितें लोळोवंक ना ती उबें रावली ते एक वाक्या पुरो आमकां सक्कड मनशाची कसता आतांता वेळार उबें रावप वी मस्ट स्टँड एंड वी मस्ट स्टँड टॉप हे मोरयेचें इतलें दोन पळयतना तिसरें मोगाच्यान ही आतांची आमची चरित्रा
एक नौ वेपॉन आम काटला आम का एक प्रेरण साई से उनका सना प्रस्तावना पड़े संति पड़े लोग अच्छे विशांति के संगत मात्र एक है मोती घटना पहले पहले कुछ माचे नियंत्रित सी हैं वो बच्चों को डांस कर जाए रिश्ते दारे के दागे बहुत नाजुक होते हैं जो एक बार टूटते हैं कभी नहीं जुड़ते मतलब इंडियन संगने कुछ माचे हम चा संबंध जी सोता बाहरी अस्कर एक पोटी कुट के जाने का गांड गली है वो गांड गांड संतान सुवी पाशा रजाइना देखो मुस्तुची की पड़ता हम चा संबंध जी वो दोरों को कुट मात लागे दोरों को कितने सदन के लिए पावन जरा ही लेके इंग्लिश है तोड़ का लेके के लिए पुरो पर त्यागर हम चा बाग लागती है ना कोणाचे उलयताना ती केशे काळो कर्कश करणं दुखोंच्या पण दुःख येजे म्हणून ना कर्कश केल्यावर पावता या अब्रप्टली एक फोन कट केल्यावर पुरो तो व्यक्ती ती व्यक्ती परत्या बार फोन करणं मागे आम्ही तू सॉरी म्हणायचे म्हणता असताना कुठ माझे व्यस्त म्हणा संबंध जीव दोरून वस्तू सदान करजे पडतात काय एक लहान सोडून झालं म्हणताना लंका पटना हुसव पेटवून जाईल तक्षणा पोलीस स्टेशनला फोन करचे पोलिसांना मारवचे मग काही समजावचे जाईना देखो सदन करूं जाए हमें कुटुंबा दुसरे ये धरने बेड़े फल मुता दिस मट इज द ग्रेटेस्ट मिरेकल हि मत ही मोगा जानो देवान दिल्ले संसार वोटले गए बंगार रुपे नहीं ते मे पोटा साहित्य माफी आसा मेटल्स आसा पुण्य गोयकस की माती ये एक वोटले अजब कितने उड़ेर एक बंगार खाऊ जता है पेट्रोलियम पिंक जता है पिंक जाएना नहीं की ही माती देवान केल्ले ओळाच्या जर तर ह्या मातयेन किरला ना जाल्यार इजिप्तान मोगाच्या सगळ्या इजिप्तान 90% ब्लॅक रॉक कांयच ना एक तण गिरला तुम्ही इज्रायला फोन केले इज्रायल हे लागतो येताना अलेक्झांड्रिया या तुम्ही काय रोयच्या वाटे 12-13 वरां ओलो बसचे कितले मास्त केले कांयच ना खाली 10% जागो मात्र माती खंय आणि त्या जाग्यार मात्र लोक वस्ती करता बाकीचे कडेन आता मुरो पिटोकन खाने प्रकार त्या उदक तुमचे अंगान ही माती देवान दिल्ली आमकां परते देणे आणि तांतूक हांव हे बेळे येता आमकां जेवूंक मेळटा देखून ह्या मातयेसोय आमी मोग करूंक आसा मातयेचो पोस करूंक आसा कांय एक चार संती जावन उडोवन कांय उत्पन्न करूंक आसा खाली हाडून खावन मुक्तोवचे मातने त्या बेस्तासो एक उद्देश आसा हांवें बोनयेन बी सिमीटच्या बॅगान बी कांय बी माती घाल बिओ घाल कितें म्हणून अशें उत्पन्न करूंक जाय तिसरें शेडू भुरग्यां विशयांत आमी आयकलें शिक्षकांनो ह्या विशयांत सदीं आमी मनशांक शिक्षीत करूंक जाय ऑलरेडी इम्बेलन्स हॅज कम 1000 973 जराल म्हणटात ताच्या की उणें आसा तें बाकीच्या 27 खालें करचें चिरक्याक तांकां काजार सदांच आसचें ना ही कळीत ना इम्बेलन्स हॅज कम ऑलरेडी नाव थँक्स टू गॉड आमच्या मंगलोरी ह्या जावं पुरे कोंकण ह्या बेल्टांत चेडवां भुरग्यांत आवय बापूय मस्तू खुशी आसा इट इज अ ब्लेसिंग म्हणटना आमी ह्या विशयांत प्रमाण दिवंक जाय मनशांक शिक्षीत करूंक जाय आनी हे नवे आज न्ही तुमी फाल्यां जेव करात फाल्यांच्या दिसांक जेवता आसा पण आज 7 तारीख फाल्यां 8 तारीख नवे आमी सोलता मोगाच्या ती सरलां काळ्याक लागता देखून आमच्या जिंगेन थंय कितेंय नाका जाल्ल्यो थोड्यो संती आसात सोलून त्यो रांगी घालूंक जाय आनी बरें आसलें मात्र तांचो तांदूळ मात्र कारण पेटो करून तो आमी दुदान घे ह्या वर्णान घे ह्या रोसान पिकान आमी सेवता हें आमी उडास करूंक जाय ह्या फेस्ताचो म्हत्व तशें करता आसतना आमच्या जिवितांत एक अर्थ येता सांगात तसो उडास दवरया 2000 वर्सां पयलें जल्मल्ल्या मोरयेचो आमी उडासान त्रस्त करता 2000 वर्सां उपरांत आमी आसची ना पूण आमची चरित्रां मुखार वयतली तुमच्या भुरग्यांची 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 भुरगीं जायतीं जॅनरेशनां वयतली म्हणून जर तशी आसता न्ही गे देखून आमच्या आखेर करच्या परस फुडें कोंकणीचो महान साहित्यीक मानेस्त देवाचें पेटी लोक म्हणटा नांव तुजें आलकोज तुजें न्ही नांव तुजें आलकोज तुजें न्ही तें खंय खावन आयलां आनी खंय खावन पावात ती एक जर कोणाय उर्मी सांगूंक साध्य ना देखून तुज्या आलकोजाक ती बो लायनाका बारी अर्था बरें कोतरां नांव तुजें आलकोज तुजें न्ही तें तुका दिल्लें आमी दिल्लें तुका आलकोन पयल्यान आसा सरनेम ताका ती बोक आमी हाडूंक नजो ही जर व्हडा जायी आनी गेल्ले गेल्ले कडेन पुश्काळ कारण झडां गी मासली गी ही भरपूर जाय जायी हें जावं दी आयच्या दिसा आमचें मागणें आमेन.